मँग्रोव्ज गार्डन आसा पळय थंयसर येयल्ली आसा आनी हांगानी लोक पर्रीकरान आमच्या हें सगळें केलें आनी एकांतान कोणाक उदकान आमच्या हितून ते बरें लोकांक बसपाक लागून एकांत पळय जेन्ना आसता तेन्ना अशें दिसता की खंय तरी आपण एकटें बसप पूण हांगासरली दशा तुमी पळयलें तें पळया लोक हांगासर भितर सरतना पळय तशें भितरल्यान भिरांत दिसता कसल्या क्वॉलिटीचे कप हे वापरले काय ते आर्ट एंड कल्चर हांगा आमच्या गोंयची बरें बरें कितें आसा तें लोकांक दाखोवपाचें आसता आनी आमच्या गोंयांत आमी कशा रितीने वावरतात कशी आमी दीस काडटात कशें आमकां एकांत मेळपाक जाय कशें हें करता हें सगळें हें आर्ट कलर आनी कल्चरान अशें दाखयलें आसता पूण हें काम जर पळय जालां सामकें 3rd डिग्रीचें जालां अशें कशें दिसता आनी वेवस्था आतां पर्रीकर गेल्या उपरांत हेची वेवस्था करची ती कोणाची ना गोविंद गावडे कडेन हें डिपार्टमेंट आसलेलें तेणेंय केन्ना येवन हांगा पळोवंक ना आतां आमी पळयलें कितले तरी अशें कपल भितरल्यान वचून बसता समजा त्या हेजेर पांय धरून टक करून तो भितर गेलो आनी तेजो पांयांक कितें जालो कोण जबाबदार हेका हे आतां पत्रे म्हणून घालून दवरल्या म्हणजे लोकांनी वयचें न्हू पूण ही वाट तुमी दवरल्या म्हणजे लोकांनी वयचें आनी हें मोडलां म्हणून तुमी दाखयता म्हणून कितें लोक कपल आसा ते वचोन बसनासतना रावतले वयता वचपाचें ते वयताच कशें करून पूण खंय तरी अशें दिसता दुख्ख दिसता की मनोहर पर्रीकराचें कामा कडेन कोणाचें लक्षच ना का कितें कोण ताका वाव दिना का कितें फुडें ताका वयर काडूंक जाय म्हणून आतां हे डिपार्टमेंट आसा आमच्या चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंता कडेन म्हज्यो मागण्यो आसा तेंचे कडेन की तेंच्यांनी येवचें हांगासर आनी ही दशा कितें जाल्या ती पळोवपाची हांगा प्रत्येक कडेन पांय घालतना अशी भिरांत कशी दिसता की खंय तरी हांव पडटलें का कितें अशें दिसता येवन मातशें पळयात आनी दाखयात आमच्या गोंयची संस्कृती कितें आसा कात आसा थंडाय कशी आसा आमच्या गोंयांत हें दिश्टी पडटा आनी आर्ट एंड कल्चर अशें म्हटलें गेलें आसता ह्या डिपार्टमेंटान आनी हे डिपार्टमेंटूच आर्टूय ना हांगा आनी कल्चरूय ना अशें कितें काबार करपाचें बी सोदता काय कितें म्हणजे मागणें तुमचे कडेन परत आनी परत आसा की तुमी हांगा येवचें आनी हें सगळें पळोवचें आनी ह्या डिपार्टमेंटान जे लोक आसा तो कन्सल्टंट कोण आसा हे 3rd डिग्रीचे ताणें कशें वापरलें आजीचो बुटो कितलो खाल्लो हेजेय लक्ष दवरपाचें आसा कॉन्ट्रॅक्टर कोण त्याने इतले हेजे कमी हेच्या कॅटेगरीचे ह्यो वस्तू वापरल्यो कित्याक हेजेर सगळी चवकशी जावपाची अशें आमकां दिसता आनी हेतून तुमी लक्ष घालतले हें हांव तुमचे कडेन मागतां आमी आनी भितर वचना मरे माय गॉड